आमचे भितर जियेता म्हणटकूच आमच्यान ताका बंद धरूंक जायना, पूण आमचे सेवे वरवीं आमच्या हुस्क्या वरवीं ह्याच जेजूक आमी दुसऱ्यांक वांटटा आनी दुसऱ्यांक ह्या जेजूचो अनुभव फावो जाता. आयज हांगा हे भेटे वरवीं जंय आमची सिनियर सिटीजन्स हाजीर आसात, भयणी आनी हेरां हाजीर आसात, हे भेटींतल्यान आमी जेजूक एकामेकाक दिवंक, जेजूक वांटूंक हांगा आयल्या. आनी आपासोर हेंच जेजूचें जिवें आसणें आमच्या आसण्या वरवीं, आमच्या ह्या कार्यक्रमा वरवीं एकामेकाक बरें उतर दिवन, एकामेका सगळें हुस्को दाखोवन, एकामेकाची सेवा करून जेजूची खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटून, जेजूची शांती दुसऱ्यांक वांटून. Soglia vela, sordes pura pakai tolu, sodas moja, sorbes pora sobe moja opia. Vorbic pido, calteacea canari cobor podo, tibor cotoci, vacani cora, ecastalianta cenau, voir canuia. Soglia vela, दोतोर नर्सी माद्री भयण्यो जाणट्यांची सेवा करतना जेजूचो रूपकार तांचे सगळें पळोवंक आनी तांच्या काळजांत मोग, कृपा, दयाळाय आनी सोंसणीकाय फावो करूंक बाप्पा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सगळ्या पिढीवंत भावा भयणांक जी घरांत तशेंच हॉस्पिटलांत दुयेंत आसात, तांकां जेजून आपल्या पवित्र रक्तान धुवन काडूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. नातालांच्या समयार आख्ख्या संवसारांत शांती आनी संवस्काय निर्माण जावंक आनी झगडीं झुजां बंद जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भाव भयणीनो, तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो, क्रूस मोसो आसलो. जिणेक मोजे तुझे विडे, ना शांती ना बोनवासो. तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो, क्रूस मोसो आसलो. जिणेक मोजे तुझे विडे, जिविताचो धारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. Patirus de
तूं चोलोयताय तूंच मोसो रासा कृपाक आपलो उपोण पडटाय देवी जिवितान बोताय मागीर देवी जिवितान बोताय जेसू तूं मोगचिवो oglu civitazo taro tuo viazo cuvor sorvolezo Gesù tu mochivo oglu civitazo taro tu cinek moche तुझे भिडे ना शांती ना मोरवासो तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो तूच मोसो आसरो चिडीक मोजे तुझे भिडे ना शांती ना मोरवासो Gesù tu mochivo oglu civitazo taro tuo miazzo cuvor sorvolezo Gesù tu moso rasa kurva kaplu upor partai Devi civitan yotta tu zolota tu moso rasa Jine moje tuje vide na shanti na morvaso Jesu tu mochivo Oglu civitazo taro tuat viazo cuvor sorvolezo Cinik moje tuje vide na shanti na morvaso तुझ्या हातात जीव प्राण मोसो तूच मोसो आत्रो चिरेक मोजे तुझे भिडे ना शांती ना मोरवासो जेसू तू मोचिवो oglu civitazo tarok tuot viazo cuvor sorvolezo tarok tuot viazo cuvor sorvolezo pakiros de upor pantai devi jivitan botai patiros de tu zoloitai tu moso rasa kurpa kapu upor pantai Jesu tu mochivo oglu civico Gesù tu mochivo oglu civitazo taro tuo miazzo cuvor sorvolezo Gesù moso rasa Kupatamu upor pandai Devi civitan yotta Patiros de tu zolotai tu moso rasa Devi civitan yotta
Gesù tuo obroci vitațio taro tuo sorgolețo Gesù tuo obroci vitațio Ciu prangoțo tu smoțo asio Giri oce tu ce vile na shanti na borvaso Taro tu apliazo tu sorgolezo Gesù tu mochivo tu sorgolezo Shanti viso tu celadi tu smoso sumi Sorgar pitve dodor tuji sorvoiros de tsodori Obruci vitazo Karok tu omniazo Kuvor sorvorezo Obruci vitazo Tarok tu omniazo Kuvor sorvorezo Tu zoloi tai Tu pozorasa Kurvakaklu Upor pantai Devik jivitan mutai Jesu tu mochivo Obruci vitațu Tarok tu omniazo Cuvor sorgolezo Obruci vitațu Tarok tu omniazo Cuvor sorgolezo Tu celadi Tu smoso sumi Sorgar pitve Nodor tuji Sorvoiros de tsodori Sorgar pitve Nodor tuji Sorvoiros de tsodori Jesu tu mochivo Oso Kuvor sorvorezo Jesu tu mochivo Tarok tu omniazo Kuvor sorvorezo आणि आपले वो मोबाइल घातली सर्वे स्पोर्ट पवित्रात्म्याचे कृपेन तुका आदार दिवं अशें पातकांतलो निवारून तो तुजें तारण करूं आनी आपल्या दयाळपणान तुजे कोश ल्हव करूं आणि हो संस्कार घेतल्या उपरांत आता आशिर्वादाच्याच मनात आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करून आणि आपल्या मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं आमची सोडवण केलेल्या जेजू क्रिस्ताचो उगडास हाडून आता आमचेर पवित्र उदकाचो शिवोर आमचे गवणी आमचेर मारतले तेन्ना आमी गीत गायतले हांव व्हांव व्हांव जिव्या उदका Vau, vau, jiव्या उदका देव देव पवित्रात्म्या Vau, vau, jiव्या उदका देव देव पवित्रात्म्या जसो फुलाचा आवडा उदकांतले नवे जिवी तुजो बसून रावचें
ह्या वेळार जेसून आमकां देवाच्या भुरग्यांचें प्रार्थन शिकयलां. हें प्रार्थन बापाक उबारून देवान ह्या नातालांच्या समयार आमकां जेसून हाडलेली शांती फावो करची, आमकां शांतीची हातयारां करची, आमकां ओतमेची कुडीची बरी भलायकी दिवची म्हूण जेजूनच शिकयलेलें प्रार्थन म्हणून बापाक विनंती करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. मारिया आमची माय, आमच्या गोऱ्याब्यांची, आमच्या समुदायांची, आमच्या फिरगोजांची आनी पवित्र सभेची आवय ती, तिचे उद्देशी आमकां जेजू मेळ्ळो. आमी जेजूची पाटलाव आनी गोवाय कशें जियेतले हांव जाल्यार ह्या आवयचे मोजतीची आमकां गरज. तिका उलो मारून तिची मोजत आमी मागुया म्हणून. नमान मारिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें कांय आसता, वस्तोऱ्या भितर तूं सदय, आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. जेजू बापान आमकां दिल्लें व्हडतें देण, जेजूच्या श्रेश्ठ देण्या खातीर भोव पवित्र त्रित्वेक आमी बरोबर वाखाणुया म्हणून मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोकल्यो बागोवया. देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं, देवाचो पूत तुमकां बरी भलायकी दिवं. आमेन. पवित्र आत्मो तुमकां आपले शांतीन भरूं. आमेन. देव तुमची कूड आनी ओत्मो राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेर आपलो पोरसोळ घालूं आनी तुमकां सासणीक जिविताक पावों. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर, तुमच्या घरच्यांचेर, समुदायांच्या वांगड्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुजो गुरीत कसो तुजे उपकार दोनया कशे वावर तुजो सगलो आमकां ओजापाचो आमच्या सदां काळून For us, when we seek His blessings, let us feel the showers of blessings and get set for the rest of the day to celebrate love and the love that came down from heaven to serve humanity. Savio, gili gili. Hoy. Laura, pwede teka. Para Savio, please. Requesting our energetic volunteers to kindly come ahead and help us with this song. गुड मॉर्निंग. माझे हात पाय सोडूया न्ही. हां, राईट हँड अप. गुड. लेफ्ट हँड अप. बरें. हें सिंपल कांतार. हां, पररम पम पम पररम पम पम. आतां सॅक्सोफोन म्हणून वाजोवंक जाय तुमी. ट्रम्पेट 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 कशें वाजयतात ते भशेन आतां पररम पम पम पररम पम पम. रायट. पररम पम पम पररम पम पम. एक्शन. पररम पम पम पररम पम पम. मागीर गुली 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 म्हणून आहा तेन्ना दिम्याक कातकुली करपाच्यो. ओके, तुमच्या दिम्याक
गुली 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 पारा पम पम स्टार्ट रम पम पम रम पम पम गुली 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 पारा रम पम पम पारा रम पम पम पारा रम पम पम गुली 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 पारा रम पम पम ओले ओले गुली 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 पारा रम पम पम ओले ओले गुली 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 पारा रम पम पम मेरे once again good bari action करताय तुम्ही हा let's start pararam pam pam pararam pam pam guli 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 pararam pam pam pararam pam pam pararam sisters action guli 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 pararam pam pam ole ole guli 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 pararam pam pam ole ole guli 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 pararam pam pam आता स्पीड मातशी चडोवया न्ही ताका पळय कोणा ताका पळय आनी बरो एक स्मायल दी तांकां रायट सायडीक आहा स्मायल दी बरो हाय म्हण लेफ्ट सायडीक कोण आहा ताकाय पळय आनी हाय म्हण बरें सेम एक्शन पूण मातशे चेंजीस जावपाचे आसा पाराराम पाम पाम पाराराम पाम पाम गोली गोली म्हणटा तेन्ना शेजाऱ्याक हात दी एक साइड शेजाऱ्याक हात दी मागीर गोली गोली परतून दुसऱ्या साइडीक शेजाऱ्याक हात दी गोली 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 पाराराम पाम पाम पाराराम पाम पाम पाराराम पाम दुसऱ्या ओले ओले गोली गोली एक साइडीक राइट साइडीक ओके ओले ओके आता शेजाऱ्याक विश करू ना ram pam pam pararam pam next side guli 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 pararam ole le guli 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 pararam pam pam ole ole guli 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 pararam pam pam आता guli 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 pararam pam pam ole ole guli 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 pararam pam pam ole guli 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 pararam pam pam thank you ऐकता सारखी anyone with the colorful outfit, most number of colors should be there on your outfit. I request the volunteers to kindly go around and check and let me know. Tell me loud the colors. How many colors you all have seen? 5. Lawn and mulla. Lawn and mulla. Originally कौन है मुल्ला दे? Claudia. Mona and mulla. Claudia. Mogacha. Ulpi bori. Ju asa mozo. Muy pasa. कलर पळयात सगळी एक कलराची बरोबर बसून आहात आता हिंगा कोणे बसूंक जाय येल्लो सगळी येल्लो व्हेरी गुड हांगा पिंक संसार सगळो पत्त जाला उस्तोरीन बाय सुख चोरून वेला गोवन बायलेक सुख दिला बायलेन गोवाक ठिकाण केला एक दीस अशें घडले सगळ्यांक दिसती पडले कोणी नेवरेन बोल्लातून भुवीच पुस्तकान सांगला मुख करूंक जाय म्हूण पेल्याचो भुरग्यान बायचो आनी पावान भयणीचो तसो भायलेन गोवाचो संसार सगळो पत्तो जाला उस्तोरेन सूख चोरून वेला गोवान बायलेक सूख दिला पूण बायलेन गोवाक ठिकाण केला एक दीस अशें घडले सगळ्यांक दिसती पडले कोणी नेवरेन बोलाचो विवा रोयता पूण केन्ना सकल येना आनी कितें घेवन येयला आतां कितकें
सकल येना कितें वयर वयता पूण सकल येयना सारकें ना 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 उडो वय चाललो रेन देत चडटा खंय वयर सकल येना तेजा सारकें भयणीनो सगळीं कोंकणी समजतात न्हय कोण कोंकणी समजूंक नासलो आहा थोडी हात दिसता सिस्टरी आहा एनीबडी हू डजंट अंडरस्टँड कोंकणी ओके बरें मातशी मिक्स करुया आनी एक भास आहा एक इंग्लीश भास आहा एक कोंकणी आहा आनी तिसरी आहा सांगा ती कोंकलिश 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 हांव मातशी ती भास उलयतां तुमकां हांगासर पळोवन आमी खुशाल तुमी वेगळ्या वेगळ्या आमच्या जाणट्यांच्या घरांतली त्रास काडून हांगा आयल्यार म्हूण आमी जाणो आमची पिराय वाडटा वाडटा आमकां मागीर प्रवास करूंक कठीण लागता इट्स डिफिकल्ट टू ट्रॅवल आनी तरी आसतना तुमी त्रास काडून हांगासर आयल्यात थारो आमचे मदें संबोंद खोलावूंक नातालांची परब संबोंदांची परब क्रिसमस इज अ फीस्ट ऑफ ओके नातालांची परब संबोंदांची परब तुमी जाणत आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकार वाचता जेनेसीस न्हू देवान रचतना मनशाक कोणा सारको रचलो आपल्या सारको आनी देव आमी जाणो दोतोरनीन शिकल्या देव त्या जाणांची फॅमिली ऑफ 3 पर्सन्स तांचे मदें संबंद आसा बाप पुताचो मोग करता पूत बापाचो मोग करता पवित्र आत्मो मोगाची गांठ मोगाचो संबंद आनी देखून देवान मनशाक आमकां तुका आनी म्हाका रचतना संबंदान जिवंक रचले न्हय पूण आमी मनशांनी संबंद तोडले आमी जाणो त्याच उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां सुरवातेकूच मेवता न्हय आदाम आनी एवेक कितें जालें पळय तें देव बागेन आयलो तेन्ना गार्डनान आयलो तेन्ना आदाम देवाक कितें सांगता देव आदाम उलो करता म्हणटा आदाम खंय आसाय तूं आनी आदाम कितें सांगता लिपून रावलो कित्याक लिपून रावलो तो म्हणटा देवा हांव तुका भियेता ज्या वेळार पातो गायले संबंद तुटून पडले द मोमेंट सिन सेल्फिशनेस आदाम देवाक भियेनासलो आदामा मदें आनी देवा मदें संबंद आसलो पूण आतां पातोक केल्या उपरांत आदामा मदें मनशा मदें आनी देवा मदें संबंद तुट्टा आनी जेन्ना देव आदामाक विचारता आदाम कित्याक भियेताय तूं म्हाका हांवें आदवाडलेलें फळ केलें आदामान म्हणूं येतालें न्हय वय म्हजो गुन्यांव जालो ना कित्याक कोत्ता आदाम आपले बायलेक बोट दाखयता आनी म्हणटा तिणें तिका तुवें रचलें आदामा मदें आनी एवे मदें मनशा मदें पातका उदेशी संबंद तुटून पडटा आनी जेन्ना देव एवेक विचारता एवा कितें केलें तुवें एवा कितें म्हणटा एवेच्यान सांगूं येतालें गुन्यांव जालो म्हजोच गुन्यांव जालो आनी म्हज्या घरकाराचोय गुन्यांव जालो बोगस आमकां म्हणलें तिणें कितें म्हणलें सेर्पेंतीन सोरपान नाडलो आनी सोरपाक कोणें रोचलाय तुवें रोचलाय आदाम एवेचेर बोगलान घालता एवा श्रिश्टीचेर सोरपाचेर बोग म्हणटा सगळे तरेचे संबंद रिलेशनशीप पातका उदेशी तोडून पडटात आमचे मदें देवा मदें आदामा मदें एवे मदें मनशा मदें आमच्या आपलेपणाक लागून आमचे मदें संबंद तुटून पडटा न्हयच आमचे मदें श्रिश्ती मदें श्रिश्तीचेर कितलें वायट उपरासलां तें आमी जाणवत आमचो पापसाय उगडास करीत आसा आमी श्रिश्तीची निगा घेवंक जाय सांबाळ करूंक जाय श्रिश्ती आमचें सगळ्यांचें गो आनी देखून देव कितें करता देव आमकां मनशांक साणिना देवाच्यान आमची सडवण जायत्या भासांनी करूंक जाताली एकाच उतरा उदेशी करूंक जाताली ना देव मनीस जाता आमचे मदें येता संबंद बांदूंक येता आनी देखून नातालांची परब म्हळ्यार संबंदाची परब इट्स अ फीस्ट ऑफ रिलेशनशीप नातालांच्या समयार आमी देवा लागीं एकामेका लागीं श्रिश्टी सोबे आमचो संबंद अदीक घट करूंक नातालांची परब आमकां उलो मारता
सुरवातेक आमची दोगांय कॉम्पेर तानिया आनी फेलिजा एकामेका विचारतली न्ही, एकले दुसऱ्याक विचारतले नातालांची परब म्हळ्यार कितें, आनी एकले सांगतले बरें न्हेसप, बरें जेवण करप, नाचाक वचप, डेकोरेशन घालप, क्रीप करप, ह्यो वस्तू करप, वायट न्हय, पूण हातूंतल्यान सगल्यांतल्यान आमचे मदें संबंद घट जावंक जाय. आनी संबंद घट जातले जाल्यार आमी एकामेका सगळें यात्रा करूं. तुमी जाणत आमचो बाब साहेब आमकां बोगोरो बोगोरो उगडास करतात म्हणटा आमी जेजूचे परिशोदीक शीस कशें जिवंक जाय, सिनडल रिलेशनशीप, एकामेका सगळें यात्रा करूं. आनी जेजूच्या जल्मा समयार जायत्या भासांच्यो यात्रा जाल्यो. लॉट ऑफ पीपल हू जर्नीड, सांगशात म्हाका जेजूचे पोरवे समयार जल्माचे समयार जायत्या जाणांनी यात्रा केली. एक तरी कितें मनान येता, 3 किंग्स आनी कितें, तेगा राजांनी उदेंतीच्या तेग विद्वानांनी यात्रा केली. आनी कोणें केली, ताचे आदी पयले सुवातेर जेन्ना देवदूतान नाझारेतच्या एका चेडवाक सांगलें भियो नाका, तूं देवाच्या पुताची माय जावची आसा, मारयेन कितें केलें, होय आपलो जबाब दिलो. पूण जबाब दितोच तिणें यात्रा केली. कोणागेर गेली ती, आपले मावशे भयणीगेर गेली. आनी ज्या वेळार ती मावशे भयणीगेर पावली आनी मावशे भयणीक नोमान केलें, एलिझाबेथीन कितें केलें, एलिझाबेथीन सांगलें केदें व्हडलें भाग, म्हज्या सोमयाची आवय म्हज्या घरान येवंक, तुज्या नोमानाचो साद आयकोना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली. मारयेन यात्रा केली देखून खुशालकायेची यात्रा तिने आपले मावशे भयणीच्या जिवितान, तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकाच्या जिवितान खुशालकाय हाडली. जेन्ना आमी एकामेकागेर वेता, एकामेकाची खबर घेता, तुमी आयज यात्रा करून हांगासर आयल्यात न्हय, आनी आमकां एकामेकाक पळोवन खुशालकाय भोगल्या की ना. तुमच्या एक एकल्याच्या जाणट्यांच्या घरान थंयच रावन तुमची जेन्ना एकामेकाची खबर घेतात, एकामेका सगळे हुस्को दाखयतात, तेन्ना मारये भाशेन तुमी दुसऱ्यांच्या जिवितान खुशालकाय हाडलेल्या. दुसरे सुवातेर जेन्ना जुजे आनी मारिया ती यात्रा करतात न्हय, खंयच्यान वेतात ती, नाझारेतच्या नोकरांतल्यान बेल्या नोकरान वेतात. यात्रा पिलग्रिमेज चलोवन वाट टाकूंक वेतात. कित्याक वेतात, आपलें नांव लावंक वेतात. यात्रा ती जे भाशेन मारिया खुशालकायेची खबर, आपले मावशे भयणीची सेवा करूंक यात्रा करता, तेच भाशेन मारिया आनी जुजे आपलें नांव लावंक यात्रा करतात. आनी यात्रा करतना तांचो पूत जल्मता. ही यात्रा अवगणायांनी भरलेली यात्रा न्हय, ती आवयक आपल्या पुताक जल्म दिवंक स्वात मेळना. आडकोळींनी भरलेली यात्रा, तियागांनी भरलेली यात्रा. आनी तरी आसतना ते यात्रे उद्देश आमकां कोण मेळ्ळो, जेजू मेळ्ळो. आमची जिविताची यात्रा तुमकां हे जाणटे पिरायेर जायत्यो अवघडाय आसात. मारियेक आनी जुजेकूय अवघडायो मेळ्ळ्यो. मारिया जुजे निराशी जाली ना, एकामेकाचेर बोगलांट घालेना, देवाचेर शेण केलो ना, तांकां अवघडायो मेळ्ळ्यो, त्यो मानून घेतल्यो आनी देखून तांचे उद्देशी जेजू मेळटा. जेन्ना तुमी आनी हांव आमकांय अवघडायो मेळटात न्हय, पिडेक लागून, एकसूरपणाक लागून, गोडेक तुमकां भुरग्यांचो उगडास येता. आमची भुरगीं आसतना आमी हांगासर आसा, तियाग आडकोळी आव्हानां, पूण जेन्ना आमी ती मारिये भाशेन जुजे भाशेन मानून घेता तेन्ना आमचे उद्देशी आमी जेजूचे गोवाय जाता. तिसरी यात्रा, जेन्ना जेजू जल्मलो, देवदूत कोणाक दिश्टी पडले, गोडवां राखण्याक न्हू, ईण राखतल्यांक. जुदेवांच्या समाजान ईण राखतल्यांक गोवळ्यांक मोल नासलेले, समाजाचे भायर आयलेले आसलेले. पूण त्यो कोणाचो उगडास करता, आपल्या देवदूताक कोणाची धाडटा, ग्रेस मनशां सरशीं धाडिना, साद्या मनशां सरशीं धाडटा. समाजाचे देगेक जियेतल्या सगळें धाडटा. नातालांची परब आमकां देवाचो उलो, जांकां समाज चड सोलेकी ना, तांकां मोल दिना, आमचो पाप साहेब उगडास करता. फुडल्या वर्सा ह्या उत्सवीक वर्सान आमी दुसऱ्यांक बरवासो हाडूंक, कोणाक, पिडेस्तांक, जाणट्यांक, बोणकोणी नासलेल्यांक, समाजाचे देगेक जियेतल्यांक, तांचे सगळें आमी हुस्को दाखोवं. हे हाकाच लागून ही आमची जमात आमी केल्या.
एकामेका सगळे आमी हुस्को दाखोव आनी तुमी घरा भितरूच तुमच्या जाणट्यांच्या घरांनी जायतीं दुसरीं आसात तांचे सगळें हुस्को दाखोवया तांकां बोरवासो दिवया आमी बोरवाशाची यात्रेकारां जावया आनी चवथी सांगलेली तुमी चवथी यात्रा कोणाची ते विद्वान सगळ्याहून लांब यात्रा करतात कोणा फाटल्यान वेतात ते स्टार तांकां एक नोकेत्र दिसता तांच्यान म्हणूं येतालें ह्या नोकेत्रांनी कित्याक आमी आमचें काम करुया ना ते नोकेत्रा फाटल्यान वेतात दुसऱ्या उतरांनी दे डिसन नोकेत्र कित्याक दिसता काय नोकेत्रा फाटल्यान वेतात एरोद पातशायगेर वेतात एरोद पातशाय तांकां सांगता तो तुमकां मेळत जाल्यार आमकां येवन सांगात पूण ना ते नोकेत्रा फाटल्यान वेतात आमच्या जिवितान जायत्यो घडण्यो घडटात आमच्यान ते म्हणूं येता म्हाका कित्याक पडला पूण त्या घडण्या उद्देशीं देव आमकां कितें तरी सांगूंक सोदता आमच्या जिवितान जायतीं नोकेत्रां दिसती पडटा देव आमकां आमच्या जिवितान दुसऱ्यांक बरें करूं जेजू बरें करीत गेलो दुसऱ्यांची सेवा चाकरी केली दुबळ्या धाकट्या सवें पिडेस्तां सवें जाणट्या सवें हुस्को दाखयलो नातालाची परब आमकां हेंच करूंक आपयता आनी हें सांगूंक तुमकां एक सुपुल्ली खबर सांगता तुमी सगळ्यांनी मादर टेरेसाची खबर आयकल्या न्हय कलकत्ताच्या बागेंत मादर टेरेसाची जेन्ना ती 70 वर्सांची पिरायेर पावली जाणटी जाल्ली तुमचे मोदें जायतीं जाणां म्हाकाय जालीं 70 वर्सां मादर टेरेसा 70 वर्सांची पिरायेर पावली तेन्ना तिका नोबेल पीस प्रायज मेळ्ळो शांतीचें इनाम नांव उस्ती जाली आनी तें इनाम घेवंक ती युरोपाक गेली त्या इनामाक लागून नोबेल पीस प्रायज मादर टेरेसाचें नांव आख्ख्या संवसाराक गाजलें आनी तें इनाम घेवन परत येताना ती रोमा शारांत आयली खंय आनी ती रोमा शारांत आयल्या म्हूण गमना फुडें थंयसरले जायते पत्रकार जर्नलिस्ट ते तिका मेळूंक सोदताले तुमी जाणत कोणूय नांव असतो जालो म्हणून पत्रकार मेळूंक येतात आनी मादर टेरेसान हे भाशेन एक व्हडली पत्रकारांची जमात केली खंय प्रेस कॉन्फरन्स जायते पत्रकार आसले जर्नलिस्ट आसले आनी मादर टेरेसान आपली सुपुल्ली बोली केल्या उपरांत ती बसली खंय पूण एक पत्रकार उठलो जर्नलिस्ट उठलो आनी ताणें सांगलें मादर टेरेसा हांव तुका एक विचार करूंक सोदतां आनी मादर टेरेसान सांगलें विचार कितें विचारूंक सोदताय आनी ताणें मादर टेरेसाक मातसो दुखयतलो कसो विचार केलो कितें सांगलें ताणें मादर टेरेसा तुका 70 वर्सां जालीं तूं जाणटी जाल्याय तूं आनी कितल्या वर्सां वाचतली आनीक 5 वर्सां वाचशी तुका दिसता तूं मोत्तली तेन्ना हो संवसार तुज्या वावराक लागून बदलतलो डू यू थिंक दॅट वेन यू डाय देर वील बी नो पॉवर्टी इन द वर्ल्ड नो मिजरी इन द वर्ल्ड नो जस्टीस इन द वर्ल्ड तुका दिसता तुज्या वावरा उद्देशीं तूं संवसार बदलतली म्हूण मातसो अपमान करतलो कसो तुका तूं मोत्तली तुज्या वावरा उद्देशीं तुका दिसता तूं संवसार बदलतली म्हूण आनी मादर टेरेसान कितें केलें मादर टेरेसान आस्त्या तोंडान सांगलें खंय म्हज्या इश्टा ही चिंतना केन्नाच म्हज्या मनान घडूंक ना आय नेवर थॉट ऑफ दीस म्हज्या वावरा उद्देशीं म्हजे सेवे उद्देशीं हांव हो संवसार बदलतली ह्या संवसारान आनीक दुर्बळकाय अनीत वायट आसचें ना हें म्हज्या मनान केन्नाच येवंक ना आय नेवर थॉट ऑफ दीस हांव एकूच करूंक सोदता म्हज्या वावरा उद्देशीं ह्या संवसाराच्या समदिरान हांव ह्यो बरेपणाचो थेंबो घालूंक सोदता all that I want to do through my work, through my service to the poor, is to put one drop of clean, transparent water in the ocean of the polluted waters of this world. ह्या संवसाराच्या मेळ्या उदकान मेळ्या उदकाच्या समदिरान हांव बरेपणाचो नितळपणाचो एक थेंबो घालूंक सोदता हें सांगल्या उपरांत मादर टेरेसा ओगी रावली ना खंय ताका विचारलें खंय तूं करूंक कबूल आसाय तुवें म्हजे बरोबर एक थेंबो घालूंक कबूल आसाय आनी ताणें सांगलें खंय मादर टेरेसा हांव घालूंक कबूल आसा ताणें सांगलें तूं घालूंक कबूल आसाय जाल्यार 2 थेंबे जातले तुजो थेंबो आनी म्हजो थेंबो ताणें सांगलें खंय मादर टेरेसा करूंक कबूल आसा मादर टेरेसा ओगी रावली ना ताका विचारलें खंय तूं काजारी तुका बायल आसा ताणें सांगलें खंय आसा बायल आसा तिणें ताका सांगलें खंय तूं घरा वेशी आनी तुजे बायलेक सांगशी आनी ती तर ह्यो बरेपणाचो सेवे चाकरेचो दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेल्या जिविताचो थेंबो घालूंक सोदीत जाल्यार 3 थेंबे जातले तूं करूंक कबूल आसाय आर यू रेडी टू गो एंड स्पीक टू युअर वायफ ताणें सांगलें खंय हांव कबूल आसा
मार तेरेजा ओगी रावली ना ताका विचारलें खंय तुका भुरगीं आसात ताणें सांगलें खंय म्हाका भुरगीं आसात कितलीं आसात तेगा आसात तूं कबूल आसाय घरा वचून तुजे बायले बरोबर तुज्या भुरग्यां लागीं उलोवन आनी ती तेगाय जाणां ह्यो बरेपणाचो थेमो घालूंक कबूल आसत जाल्यार 100 थेंबे जातले आनी ह्या 100 थेंब्यांचेर देवाचे कृपेचो पवित्र आत्म्याचो पावस पडून एक धाकटी जोर तरी जातली आनी हे जोरीचेर देवाच्या आशिर्वादान एक सोमदीर जातलो कित्याक सोमदिराच्या उदकानूय थेंबे आसात थेंबे नासले जाल्यार सोमदीर आसचो नासलो भावां भयणीनो नातालांची परब आमकां एक एकल्याकेच करूंक आपयता आमच्या जिविता उद्देशी एक एकलो आमी भुरगीं जावं तरणाटीं जावं जाणटीं जावं आमी हांगासर आयज सगलीं आसात आमची मदें इतलीं तरणाटीं आयज आयल्यान म्हूण आमी खुशाल तांकां दिन वाजता आमी मोदले पिरायेचीं आसां जाणटीं आसां पाद्री आसां माद्री आसां बिस्प आसा आमी एक एकलो जेजू भाशेन मादर तेरेसा भाशेन नातालांचे पुर्वेचो फोळ कसो एकामेकाच्या उस्क्यान भरलेलो सेवे चाकरेचो भोगसण्यांचो शांतीचो एक थेमो घालीत जाल्यार आमचे एक एकल्याचें जिवीत आमची जाणट्यांचीं घरां आमचे समुदाय आमचो सेजा सामार आमच्यो फिरगोजो बरेपणाचो समदीर जातलो हें करूंक कबूल आसात तुमी कोणाक ह्यो थेमो घालूंक खोशी ना कोणाक खोशी आसा जाल्यार हात वयर काडात पळय जायत्यांक ना दिसता खोशी तुमकां खोशी आसा मूं बरें तुमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान बोललेली कृपेन बोललेली नातालांची परब आनी देवाच्या शांतीन बोललेलें नवें वरोस हांव दिता खेरीत भाशेन आमच्या कारितासान वावुरतल्या सगल्या आमच्या भाव भयणींनी पाद्रींनी माद्रींनी आमच्या सहकाऱ्यांनी हांगासर जायतीं तरणाटीं आदार करूंक आयल्यान तांकां दिन वाजता खेरीत भाशेन तुमी त्रास घेवन हांगा हे समोरवणेक आयल्यात तुमी वेगळ्या वेगळ्या जाणट्या घरान आसात थंय आमच्यो माद्री भयणी आसात तुमचे फिरगोजेचे यात्नीक आसात थंयसर गृहस्थी भाव भयणां तुमची सेवा साकरी करतात तांकांय दिन वाजता आनी आमी सगळीं हे पोरबेचो फोड कसो एक एकलो आमी बरेपणाचो शांतीचो एकामेकाच्या उस्क्यान भरलेल्या जिविताचो सेवे चाकरेचो थेमो घालूंक वावुरया सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं खुशालकायेन बोललेलो नातालांचो काळ आनी देवाच्या आशिर्वादान बोललेले नवें वरोस हांव तुमकां हांव दिता
श्रीराम Anton. Maria Suarez from Kalangoda, St. Joseph, Cobrawada. But are you from Kalangoda? No, sir, from Bombay. She's from Bombay. Also, she is Maria Suarez. बाती है बाती
Take the girls tonight and sing this sleighing song. Just get a bobtail nag, 40 speed, and hitch into an open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. काम करतो आम्ही काम केलं आहे आता जन्म लागेल
Virginia. So the prize goes out to Virginia here. Area on the left side of the stage. Kalangut Saint Uka side.